पयलीं सुवातेर सगळ्यांक देव बरी सांज आवडटा आनी गिरीशाक थँक्यू म्हणटा म्हाका दोन उलोवपाक संदी दिली सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना 2022 इलेक्शन आसलें तेज्या पयलीं आमी उजो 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 बरो घालयताले 2022 इलेक्शन जालें म्हणूंक लागले म्हाजेच फ्रेंड गोंयचे ना भायले येयले ताका तेंचें उतर म्हणपाक जायना आमी तांकां मागीर राग येता कळत न्हू कितें तें म्हणूंक लागले तुमचो उजो खंय गेलो पावलोलो हांव उगी रावलो तांकां सांगलें उजो पावलो म्हणून ज्याची पळय एक कीट येयल्या सांगलां तांकां आनी तुका हीच कीट उज्याची एसेंब्लीन आमच्या विधानसभेन 33 आमदारांक कशें हालयता मिनिस्टरांक तें तेणें दाखोवन दिलां आनी लास्ट एसेंब्लीन आमची जुलयाचेर जाल्ली 29 जुलय आमचे पोगो बिलाचें रेजोल्युशन जाल्लें तेन्ना आमचे विरेश बोरकारान आमचो आमदार तो म्हाजो गोंयचो आमदार हांवें म्हाज्या कामाचेर हॉलिडे घातलेली कित्याक आमकां मनोजान सांगलेलें गोंयच्या दनपारच्या 3:30 आमचें रेजोल्युशन बील आसतलें म्हणून आनी जेन्ना रेजोल्युशन बील घातलेलें विरेश बोरकारान तेन्ना आमचे विधानसभेन गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक मातशें विधानसभेत उबे रावन सांगचें पडलें गोंयकार कोण तो आनी पोगो कितें तें आनी तशेंच आमचे सभापतीक विरेशाक मातशें झडून भायर घालचें पडलें कित्याक लागून तो गोंयकाराक झगडलो गोंयकाराक न्याय दिवपाक गोंयकार कोण तो सांगपाक असलो आमदार मेळपाक आमच्या गोंयकारांक नशीब जाय आनी सगळ्यांक आमचे जानतांत्रीक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोकांक आनी आमचे क्रांतिकारीक आनी आमचे गोंयकारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की असलो आमदार तुवें आमकां हाडलो म्हणून आनी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक सांगता असलो आमदार आमकां जायो गोंयांत जायो गोंयांत आवाज करूंक जायो उजो उजो करूंक जायो आतां पयलो मरे तुमी गोंयांत कितें जालां तें सांगपाक कितें जालें बरें मरे सरपंच कोण जाली रे अरे सरपंच कशी जाली नांवूय चेंज जालें मरे तेजें तर तें आमच्या सगळ्यांनी गोंयकारांनी एकवट जावचें आनी आमचे गोंयांत आजी सरकार घडोवन हाडचो आनी तुमचो मराठी वोट आमचो फुटबॉलार मारचो आनी गिरीशा सारके असले डायनामीक यंग टॅलेंटेड क्रांतिकारी आमचे भुरग्या देवळार हाडचे आनी सरकार करतो 2027 आमचो हाडचीचो दोन उतरां म्हाजी सोंपयता थँक्यू देव बरें थँक्यू ते जावन आसले तुषार फडणवीस ताची उतरां एकदम मोलादीक आसली आनी आतां ह्या फुडें आमी हो आमचो दुसरो भाग सुरू करता आनी ह्यावूय भागांत एकदम बरी मोलादीक कांतारां आसात ती तुमी आयकुची हे कांतार म्हणप म्हणजे आमी आमच्या मनांतले भाव जो आमचो मोग